नमस्कार, हांव सूर्यकांत चोडणकर, गोंयचो आवाज। आज पेडणे नयबाग जो रस्तो पत्रावळी नयबाग पेडणे येताना पेडणे ह्या ठिकाणी कोंडलवाडो जो आसा त्या ठिकाणी ही गाडी स्विफ्ट रेंट कॅब जी आसा ह्या वॉल्ता वयल्यान वॉल्त कळूंक ना कोणाक ती दिल्ली गाडी रेंटाक, ती गाडी सकयल देंवल्ली आसा आनी दवरून पळाले म्हाका दिसता ते रातचे। आनी गाडी भरपूर डॅमेज जाल्ली आसा, भरपूर प्रमाणात पळोवंक शकतात। ही आसा GA03 AH8874 ह्या क्रमांकाची गाडी आसा। पळया, भरपूर डॅमेज जाल्ली आसा। ही म्हापशाची गाडी आसा, कोणी रेंटाक दिल्ली कोणाक ती, ते हांगासर दवरून गेल्ले आसात। पळया।